नमस्कार, आज आमचे बरोबर असात नेत्रावळीचे डेप्युटी सरपंच आणि सांगेचे कॅन्डिडेट आम आदमी पार्टीचे अभिजीत देसाय। तुमका आमच्या कार्यावळीन येवकार। आयजच तुम्ही नॉमिनेशन फाईल केला, तुमचे कॅम्पेनिंग सुरू असा, सांगेकार किती म्हणतात? सांगेकार इन शॉर्ट सांगतो झाल्यार सांगेकाराक बदल जाय। आज खुबसे इशू असा सांग्यार ते अनसॉल्व्ड असा आणि एका एकच सोल्युशन असा, हे कितें परिवर्तन करतले जाल्यार आमी हे सोल्युशन काढू शकता। कित्याक आज सदांच हांव सांगता, आमच्या गोंयाक इकॉनॉमी वाढोवपाक सांगेकारांनी खुबसो योगदान दिलें, खुबसो सपोर्ट केलो। पण गोंयच्या सरकारान जें खंयच्याय सरकार जावं तेणें सांगेकाराक जस्टीस दिवं ना। आज आख्खे गोंयाक जी इकॉनॉमी वाडल्या, आमचे मायनिंगाचेर जे मिनरल्सांची मायन व्हेली, मायनिंगाचो ओर व्हेलो, तितूंतल्यान खुबशे इनकम गोंयकारांक मेळ्ळ्या। पूण खंय तरी आमी वंचीत जाता सांगेकार। गोंयाक उदक उदकाक लागून आपलें बलिदान दिलें, आपले जमनी सोडून लोकांक दुसरे कडेन स्थलांतर करूंक पडलें, पूण तेंचो इशू अजून सॉल्व जालो ना। लोकांनी शुगर केन फॅक्टरी जाले, शेती म्हण खुबशे जे फार्मर्स आमी सदांच म्हणटा बॅकबोन ऑफ द इकॉनॉमी, पूण तेंच्या खातीर सुद्दां कांय योगदान गव्हर्मेंटान दिलें ना। प्रत्येक खेपेक तांकां ग्रांटेड धरले आसा। शेतकरी जावं, खंयचो घटक जावं, शेतकरी जावं, भुरगे स्टुडंट्स जावं, जावं मिडल क्लास फॅमिली जावं, जावं जाणटे जावं, सगळ्यांक ग्रांटेड धरला। कित्याक तांकां फक्त एकच आसा, जे सरकार आसा आज बीजेपीचे, ते कपलार एक फक्त मोदीचो फोटो लावन येता आनी तांकां मतां मागता, अशें जावपाक जायना। आज खंयचेंय सरकार आसा तेमी लोकां खातीर पळोवपाक जाय। आज एंटी इन्कम्बन्सी वाडलेली आहा, इन्कम्बन्स सरकार आसा ताका गोंयच्या भायर धाडपाक जाय। आनी आमचे आम आदमीचे पार्टी एकच सोल्युशन आसा, आम आदमी पार्टीचें सरकार हाडपाक जाय आनी हें परिवर्तन घडोवपाक जाय। तुमी डेप्युटी सरपंच आसा, थंय रावून तुमी खुबशे काम करूं शकताले, मागीर असेंब्लीन येवपा फाटलो मुद्दो कितें? सारकें, आमी शकताले न्ही, आमी काम केला आनी आमकां आख्या सांग्यार करपाक जाय। आमकां लोकांचो तेका तुमी आज पयला आसले, लोक कितले उर्बेन आमकां उर्बा वाडोवपाक हांगा सपोर्ट करपाक आयले। आमी कामां केल्लीं आसा म्हणून आमचे लोक आसा आनी तुमकां कळटलें येता त्या इलेक्शनाक कसो आमकां प्रतिसाद मेळटलो, कशें आमचो रिजल्ट येतलो। हांव तुमकां सांगता, जे कोण दुसरे कँडिडेट आसा तेमी हार मानचीच पडटली। कित्याक म्हाका कॉन्फिडन्स, हांव ओवर कॉन्फिडन्स म्हणना, आय एम कॉन्फिडन्स की आमी बऱ्या मतांनी मताधिकारी निवडून येतले 100%। आम आदमी पार्टी कित्या खातीर जॉयन केली? तुमचो हे कितें अट्रॅक्ट केलें आम आदमी पार्टीन तुमकां? आम आदमी पार्टी तुमकां सांगूं सोदता की एकच पार्टी जी आसा तेणें आज म्हळ्यार मॅनिफेस्टो काडला। आज म्हळ्यार गोंयकाराक कितें जाय तें सोदून काडला, बरें सरकार येवपाक जाय जाणें करून आमच्या लोकांचे इशू आसा ते पळोवपाक जाय। आज तुमी 5 वर्सां सरकार पयलें आसतलें, फक्त एक कितें सेटिंगाचें सरकार, ओपोजिशन म्हण तें कांयच ना, ओपोजिशन एकूय मुद्दे काडना। ज्वलंत मुद्दो आसा, शेतकऱ्यांचो शुगर केन फॅक्टरी बंद कित्याक पडली आनी खंयच्या खंयच्या आमदारांक, खंयच्या मंत्र्यांनी आख्ख्या गोंयाक आवाज उठयलो म्हाका तुमी सांगचें। आज वायल्ड लायफ सेंच्युरी लागून लोकांक त्रास जाता, कित्याक उलयलें ना? शेतकऱ्यांक आज जे प्रॉडक्ट आसा ते नाशाडी जाता, रानदुकर, गोयरेडे, माकड सगळे नाशाडी करता, लॉस कोणाक जाता? लोकांक जाता। तेजे अजून कित्याक इशू काडले ना? ओपोजिशनाक कितले मुद्दे काडले सांगचे, हें अशें चलपाक जाय। हें सगळें सेटिंगाचें सरकार, ओपोजिशन आसपाक जाय, ओपोजिशन आसल्यार सरकार बरें चलता। आनी सरकार बरें चलता जाल्यार कोणें तर ओपोज उलोवपाक जाय। हांव म्हणना असेंब्लीक खंयचेय बाजू जावं, ओपोजिशन जावं रुलींग पार्टी, जर तर अत्याचार आपल्या कॉन्स्टिट्युएंसीचेर जाता जाल्यार खंयच्या आमदारान रुलींग सरकाराचो आमदार आसलो तेणें उलोवपाक जाय आनी तेजें सोल्युशन त्या असेंब्लीक 100% मेळटा। कित्याक तो जर खरो मुद्दो आसा जाल्यार लोकांक कळटा आनी तेमी सपोर्ट करून तो मुद्दो सॉल्व करपाक जाय। ताका लागून हांव आम आदमी पार्टीक जॉयन जाला। आम आदमी पार्टी खऱ्यांनी खरी बरी पार्टी आहा आनी एक पयशेकार मोठे पार्टी न्हू, दुसऱ्या तृणमूल काँग्रेस आनी दुसरी त्या पयशेकाराची पार्टी, ते आमकां पडना। आमकां सादी पार्टी, जे पार्टी लोकां खातीर झगडटली आनी आमी सादे लोक, हांव इंजिनियर जावन आसा, म्हाका खबर आहा, हांव बारीक ते गरीब लोकां मदल्यान व्हड जाल्लो आसा आनी म्हाका खबर आहा तेंची परिस्थिती कितें आसा, तांकां कितें जाय तें म्हाका खबर आहा आनी म्हाका 100% खात्री आहा हांव जर निवडून आयलो जाल्यार तेंचे सगळे तेंचे मुद्दे आसा ते सॉल्व करतलो, म्हाका इतलें गॅरंटी आसा। तुमी हालींच एक प्रेस कॉन्फरन्सान काय तुमच्या मिटींगेन, कॉर्नर मिटींगेक खंय तरी तुमी म्हणले की तुमी जॉब्स क्रिएट करतले, एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट करतले, हे तुमी कशे तरेन करतले? पळय, आमच्या सांग्यार ट्युरिजम सॅक्टराक बरो चान्स आहा, ट्युरिजम सॅक्टर। दुसरें म्हणल्यार आमच्या हांगा इंडस्ट्रियल इस्टेट आहा, आमच्या हांगा इंडस्ट्रीनी बऱ्यो बऱ्यो ज्यो इंडस्ट्री आसा हाडपाक जाता। इंडस्ट्रियल इस्टेट कित्याक करता? जेणे करून लोकांक जॉब मेळचो, आमच्या लोकांक जेणे करून लोकांक कितें तरी आपल्या बोल्सांक कितें पयशे उरचे जेणे आपली फॅमिली चलयचे। आज कोविडा लागून लोकांक महामारी जाली आहा, लोकांक त्रास पडलेलो आहा, लोकांचे जॉब गेल्ले आसा, पूण इतलें आसतना आमच्या सरकारान आमच्या लोकल रिप्रेजेंटेटीव हांव नांवां घेना तेमी एक ह्या गोश्टीचें लक्ष घातलें ना। हे गोश्टी हांव तुमकां एक एग्जाम्पल दिता, काल हांव भोंवतना म्हाका वालकिनी म्हळ्यार हांगाच्यान जो 20 किलोमिटर मुखार एक चली भुरगीं मेळ्ळी, तें म्हणलें आपल्या बाई एक जॉब पळय, आपूण हे आतां 5,000 रुपया लागून म्हयन्याक तें खंय वता सावड्ड्या,
25 किलोमीटर मुखार जा तुम्ही सांगा ही परिस्थिती कशी जातली म्हाका सांग त्या भुरग्याक कितले इनकम उरतले म्हाका सांग तुमकां एखादे कपडे धुवपाचे जर पयशे जातले साबणे जातले अशी परिस्थिती आता तशें जावपाक जायना आमच्या गोंयाक कायदो आसा मिनिमम वेजीस म्हूण आसा तो मिनिमम वेजीस कोणें कित्याक उलयलो ना मिनिमम वेजीस तांकां कितें मेळचें ना सारकें काय सारकें न्ही मिनिमम वेजीस तांकां मेळपाक जाय 400 रुपया मिनिमम वेजीस जावपाक जाय 500 रुपया जावपाक जाय कितलो अमाउंट जावं तो मिनिमम वेजीस तो कायदो आसा तो तांकां मेळपाचो रायट आहा जाल्यार कोणूच सरकार कित्याक उलयना कोणूय रिप्रेझेंट कित्याक उलयना ते फॅक्टरी तांकां पेमेंट कित्याक दिना ते हे मुद्दे आसा ह्या मुद्दे हांव घेवन वतलो ह्या मुद्द्याचेर हांव झगडटलो इलेक्शन ह्या मुद्द्याचेर हांव ट्युरिजम सॅक्टराक बरें चालना दितलो आमच्या नेतुर्ले सारके गांवांत धबधबे आसा नेतुर्ले गांवांत इतलो नैसर्गीक आमची संपत्ती आहा तितूंतल्यान ट्युरिजम इको सेन्सिटीव आसल्यान आमी ट्युरिजम करपाक मेळटा जेणे करून लोकांक जॉब मेळटलो सॅल्फ एम्प्लॉयमेंट मेळटलो आनी जे आमचे वेगळेवेगळी इंडस्ट्री आहा त्या इंडस्ट्रीतल्यान आमी 80% रिजर्वेशन फॉर लोकल करतले तितूंतल्यान जॉब क्रिएट जातले मागीर आमी शुगर केन फॅक्टरी बंद पडली आसा ती जर फॅक्टरी चालू जाली जाल्यार आमकां 80 फॅमिली ज्यो आसा 800 फॅमिली आमच्या सांगिल्ल्यो आसा तेंचे आमचे कितें इनकम चालू जातलें ती जर फॅक्टरी करपाक जर हे बंद उडयली अशी जाली जाल्यार आमी वाड्या सारकेल्या गांवांक एक मिनी प्लांट जो शुगर केन शुगर करपाचो नाल्यार एक जगरी करपाचो प्लांट हाडून तांकां आनी एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी करून दितले दुसऱ्या सुवातेर आमच्या काजू बियाचो प्रोडक्शन खूब जाता रॉ केजू जाता तेजे प्रोसेस आमी हांगा केल्यार आमच्या हांगा एम्प्लॉयमेंट ऑटोमॅटीक जनरेट जालो हो पयशे आमचे आमकांच उरले फाल्यां सोसायटी करून आमच्या 3-4 फॅक्टरी घालपाक जाता जेणे करून आज जर काजू बियो हांगाच्यान तुमकां जर साखळी नाल्यार थंय व्हरून तांकां ते प्रोसेस करता आनी ते ट्रान्सपोर्टाक पयशे मोडटा जाल्यार आमच्या हांगा गेल्यार ट्रान्सपोर्टाचे पयशे आमकां उरले फाल्यां शुगर केन फॅक्टरी हांगा गेल्यार ट्रान्सपोर्टा पयशे आमकां एक्स्ट्रा उरले जेणे करून शेतकऱ्यांक ते एक्स्ट्रा इनकम मेळटलें हे मुद्दे आसा ह्या मुद्द्याचेर डेफिनेटली रोजगार मेळटलो आनी हांव सांगता लोकल जर कसलीं कामां आसलीं जाल्यार आमच्या लोकलांक प्रायोरिटी पयन दितले जेणे करून तांच्या बोल्सांक कितें उरतलें आज जर कसलें काम चला रस्त्याचें काम चला गटराचें काम चला आमच्या लोकांक पयलीं प्रिफरन्स मेळटलें मागीर दुसऱ्या बायलांक जर आमचे हांगा ना जाल्यार आमच्या नेतुर्ले सारक्या गांवांक वाडें रिवणां खुबश्यो आमच्यो हे आसा नैसर्गीक संपत्ती आसा आमचे पुरातन जागे आसा त्या जाग्यार ट्युरिजम जनरेट करपाक ते जनरेट केले जाल्यार आमचें हॉटेल ट्युरिजम वाडटलें हॉस्पिटेलिटी वाडटली तितूंक जनरेट करपाक जाता पूण हे सगळे मुद्दे जर पळयले जाल्यार ताका टायम जाय ताका तकली जाय आनी मेन म्हणल्यार तुमच्या तकलेक तो विचार येवपाक जाय कितें करतले जाल्यार सद्याक तर हेंच्या कोणाक तकलेक येवना म्हणटकच आमी सांगता डेफिनेटली जागो आसा खंयच्या जाग्यार खंयचो एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक जाय आसा फक्त तुमी आपले एफर्ट घालपाक जाय अशें शुअर जातलें आनी हांवें सांगलां 2500 भुरग्यांक जॉब दितलो 5 वर्सां खातीर हांव म्हजें रिकॉर्ड मेंटेन करतलो आनी फुडल्या खेपे परत इलेक्शन रावतलो जाल्यार फुडल्या खेपे रिकॉर्ड घेवन तेंच्या लोकां मुखार वतलो आनी म्हाका गॅरंटेड हांव तें फुलफील करतलो आम आदमी पार्टीन जर निवडून येत जाल्यार गोंयच्या लोकांक उदक आनी लायट अमके युनिट्स फ्री दितले म्हणला पण आमी जर थोडे वाठार ह्या स्पेशली सांग्याचे जर पळयत जाल्यार अजूनही थंय कनेक्टिविटी म्हणा किंवा लायट म्हणा उदकाची कनेक्टिविटी पावना सो ह्या सगळ्या खातीर तुमच्या तकलेन कितें मास्टर प्लॅन बी कितें आसा प्रत्येकान आज प्रोपर प्लॅनिंग जायना आजचें PHC वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटाचें प्रोपर प्लॅनिंग जायना पयशे खूब आसा प्लॅनिंग जायना प्लॅनिंग केल्यार कशेंच करपा जाता आमी लोकांनी उलोवन जाणा आनी तशें आमी मुखार दितले कशें करपाचें कित्याक प्रत्येक गांवांत एक एक युनिट आसा तांकां एक एक जाग्यार एक एक तेंचोच युनिट तांकां कोण रेडी दिलो उदकाचो एक तो वेल मोठी वेल ना संप मान दिलो तेंच्या उदक सप्लाय करता ते म्हजे हांव इंजिनियर जाल्ले कारण म्हाका खबर आसा कशें करपाचें तितूंतल्यान आमी ते तशें करून तांकां उदक पावयतलें दुसरें तुमी कितें म्हणलें लायट म्हणटी आमी सगळ्याक डेफिनेटली 100% लायट दितले फुकट मेळटली कित्याक आमी जर दिल्ली तर सरकार आमचें करूंक शकता आमच्या केजरीवाल साहेबाचे आमचेर हातभार आसतलो तो आमकां सपोर्ट करतलो आनी तेजेनी सगळो प्लॅन आसा ते आमी दिल्ली कशें केला पळय तशेंच करून आमी करतले जेणे करून दिल्ली ताणें सांगला आमकां लायट फ्री मेळटा उदक फ्री मेळटा हेल्थ फॅसिलिटी बऱ्यांतल्यो बऱ्यो मेळटा फुकट तुका बायलां आमच्यो महिला आसा तेंच्या खातीर ट्रान्सपोर्ट फ्री केला तश्यो गोश्टो हांगा जातल्यो आमी अशें म्हणया की इलेक्शनचे रिजल्ट डिक्लेर जाले आनी आम आदमी पार्टीन गोंयांत बहुमत मेळ्ळा आनी तुमी त्या बहुमतान जिखून आयिल्ले आसा सो जेन्ना हे सरकार घडटा तेन्ना तुमी स्वताक खंय पळयतात सरकार घडटा तेन्ना आमचे जे सिनियर मोस्ट आमचे लिडर आसतले ते डिसिजन घेतले आमकां कांय स्वार्थ ना म्हजो स्वार्थ एकूच आहा म्हजो स्वार्थ म्हणजे म्हज्या लोकांचे कामां हो म्हजो मेन स्वार्थ हांव पयलीं सावन म्हजें तेंच काम केलां म्हज्या लोकांनी कंप्लेनी केल्यो म्हजे एलिगेशनां केलीं पूण जो पर्यंत लोकांनी हांव फुटींगपणां केलें ना तो पर्यंत हांव मुखार आसतलो तें म्हाका इशू आसा आनी जें आमच्या सरकारांतलें म्हाका खबर आसा म्हाका इशू आसा त्या सरकाराचे खंयच्याय घटकाचे लोक जावं खंयचो मंत्री जावं खंयचो आमचो मुख्यमंत्री जावं ते सगळे आमच्या प्रत्येक चारय कोणशांनी जे गोंयाक जे गांव आसा तितूंत प्रोग्रेस करतले एकदां तूं मंत्री जालो ते आख्खो गोंयचो मंत्री आसा प्रत्येक मनशाक ताणें आपलो सपोर्ट करपाक जाय प्रत्येक गांवांत ताणें आपले जाय ते फॅसिलिटी हांव सांगता तुका सांग्या कितले मंत्री येयला आसले म्हाका सांग एक तुज्या कितें लोकांचे ग्रेवसीस आयकपाक केन्नाच कोण आयलें ना पूण पार्टीच्या कामाक कितले मंत्री आनी मुख्यमंत्री कितले ना येता कुशालाचें एजिटेशन जालें
वाइल्ड लाइफ एजिटेशन जाए अतलेश इशू का उलैले पुन मुख्यमंत्री के मेलना उल आज खुबसे इशू आसा मैं हाँ संगता ये आम आदमी पार्टी सरकार डेफिनेटली चेंज जाते जाए लोक एक आसा उमेद हमें भोवतना सगल पा कें आसा बीजेपी जे कें आज लोक कश वा खबर आता फाटले ये जे फाटी जे हम कोड लगला कोड लगे पे जॉब का जॉब आता एक एक गाँव 20-40 जॉब दिता मुझे आता आश्वासन दिता आता कितना दितले खबर ना पा दिवे ती गोष्ट वेगरी सरकार तरी निवन जाए नी लोक हाँ संगा पता इतने पाया ये बीजेपी सरकार परते येना मारगाई कितनी जाए पे आज आमचे पैसे कष्टाचे पैसे बैंक काटा चार्जीस पड़ा याद धरा ATM शंबर रुपया प्रत्येक ट्रांजेक्शन पड़ा आमचे पैसे काटपाक आज जर बैंक तो एक गरीब मनशा जर 500 रुपया सकल पैसे गरजे एक 100 रुपया काड़े जाए तेजे 100 रुपया एक्स्ट्रा वाता आज तेज जाना हमारे पैसे बैंक घता बैंक तेज कायदे आते तंका आसो पे लोक पैसे वेस्ट करूँ उड़ना का सारे नी एक एक मनीस हाँ जो एक गरीब गरीब मनीस आज 1000 रुपया बैंक उरले आज तक जो हाँ एक गरजे 500 रुपया काड़े जाए 500 काड़े जाए 500 उरले 500 तक वो भाई अशें जावपाक जायना लोकांचे पैसे लोकांक मेळपाक जाय गव्हर्नमेंटान आपले काम करपाक जाय आणि लोकांक सांभाळपाक जाय तुमचे तुमच्या मतदार संघातल्या लोकांक तसेच गोयकारांक खातीर किती विनवणी आसा रिक्वेस्ट हांव हात जोडून लोकांकडे प्रार्थना करता मागता एक रिक्वेस्ट करता ह्या खेपे आम आदमी पार्टीक एक चान्स द्या तुम्ही काँग्रेस सरकार पहिले बीजेपी सरकार पहिले आणि आता एकच चान्स तुम्ही आम आदमी पार्टी द्या कित्याक दिल्लीक लोकांनी चान्स दिल्लो आसा दिल्ली इतले बरे शिक्षण शिकलेले लोक इतले मोठे लोक तेमी चान्स दिवन पळयला कित्याक 70 जर 67 सिटां जर एक खंयच्या पार्टीक ती दिवंक शकता सादी पार्टी जे ज्या पार्टीक कांय आनी खंय सपोर्ट आनी खंय तेजी पार्टी रुलींग केलना जाल्यार गोंयाक कितें ना गोंयाक 40 सिटां आसा 40 जाल्यार 22-25 सिटां तुमी दिया आनी निवडून हाडा आनी पळया कितें जाता तें आनी जर तर आमी फेल जाले जाल्यार तुमच्या हातीन परतो आसा रिजल्ट तुमी बटन मारपाचो दुसऱ्या चिन्नाचेर आमी जर फेल जाल्यार आमकां लज आसा आमी कित्याक फोटींगपणा गेल्यार परतें लोकांनी वचूंक शकना हांव तरी आमकां लज आसा आनी हे जे आसा पळय लिडर ते फोटींगपणा केल्ले परते लोकांनी वता तांकां लज ना आनी ते लज नासले मनशाक सगळ्यांनी धांवडून घालपाक जाय हे याद धरा पार्टी सोडलेल्या मनशाक सगळ्यांनी धाडून घालपाक जे प्रतिनिधी एवडे जावडे उडी मारला MLA जे आसा तांकां घरा धाडपाक जाय आनी न्यू सगळे न्यू फेस हाडपाक जाय न्यू फेसाक तुमी स्टडी करा कोण कितले बरे आसा पळय तांकां परते हाडा बरे ना तांकां परते उडया आमकां एक चान्स दिया आमी तुमचे कडेन फोटींगपणां करचे ना अशें ते सगळ्यांक रिक्वेस्ट करतात तुमकां ऑल द बेस्ट